नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ल्या जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान खबरो. वाचपी सविता बर्वे. बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयात हालींच AI आनी बदलपी संवसार ह्या विशयाचेर वक्तृत्व सर्त घडोवन हाडली. विद्यार्थ्यां मदीं AI विशीं जागृताय निर्माण करप आनी ह्या विशयाचेर तांकां आपले विचार मांडपाक एक मंच मेळप हो ह्या सर्तीचो हेत आशिल्लो. ह्या कार्यावळींत महाविद्यालयाचे प्राध्यापक अच्युत पेडणेकार हांणी येवकार उलोवपांत सगळ्या विद्यार्थ्यांची तोखणाय केली. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत AI तशेंच विद्यार्थ्यांक शिकपाक आनी आपलें गिन्यान वाडोवपाक AIचो वापर करचो, पूण ताचेर आदारून रावचें न्ही असो सल्लो तांणी दिलो. दोनूय निर्णायकांनी विद्यार्थ्यांच्या वक्तृत्वाची खूब तोखणाय केली. सर्तीचें पयलें इनाम लायसंडर डायस, दुसरें इनाम हनीप्रिया आनी तिसरें इनाम ईशा बोरकर हांकां फावो जाला, जाल्यार आदिल हसन मोनी हांकां उर्बा वाडोवपी इनाम मेळ्ळां. हाचे वांगडाच वांटो घेवपी सगळ्या विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां भेटयलीं. फ्लोरेसिया सौझान हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. फोंडेच्या आदर्श सेवा फावंडेशनान मोफत भलायकी तपासणी शिबीर आनी दांतांच्या दुयेसाची तपासणी शिबीर हालींच घडोवन हाडलें. ह्या शिबिराक डॉ. मानसी राणे, डॉ. संजना गांवकर हांणी भलायकी आनी दांतांची तपासणी केली. ह्या वेळार जाल्ल्या उक्तावण सुवाळ्यात सोयरे म्हूण समाज वावुरपी दिपिका केरकर, तशेंच वैभव शेटये, रुपेश कोठारकर, रियाज अहमद, शिवराज हिरेमठ, तुषार पंडीत आनी आदर्श सेवा फावंडेशनाचे आदर्श तोरसकार हाजीर आशिल्ले. शिबिरांत दांतांची तपासणी, शारिरीक तपासणी आनी बायलां रोगाचेर मार्गदर्शन केलें. शिबिरांत वट्ट 60 परस चड बायलांची तपासणी जाली. फोंडेच्या लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आनी गोंय शिपयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक डिसेंबर म्हयन्यांत फुकट जिवीणेक गरजेचे वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्रांच्या वट्ट 125 दुयेंतींक ह्यो वस्तू भेटयल्यो. गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर वर्सा क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वाडटात. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखली, लोटली, फोंड्याच्या ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर भलायकी केंद्रांत चालीक लायली. ह्या वेळार गोंय शिपयार्डाचे मुखेल भलायकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, गोंय शिपयार्डाचे मार्क गोन्साल्वीस, चिखली भलायकी केंद्राचे भलायकी अधिकारी, कार्यावळ समन्वयक सुदेश बोरकार, फोंडा लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकार, लायन्स समीर शिंदे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना कार्यक्रम समन्वयक सुदेश बोरकार हांणी लायन्स क्लबाच्या कार्याची म्हायती दिली. मुखार उलयतना तांणी सांगलें की लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मजतीच्या रुपान संवसारभर चालू आसा आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लायन्स क्लबांनी समाज उपयोगी कामां सतत चालू दवरल्यात. ह्या वेळार उलयतना तांणी लायन्स क्लबाचे वांगडी आनी समाजांतल्या अंत्योदय तत्वां मेरेन मदत पावोवपाचें काम सदांच करतात आनी फुडाराक फोंडा लायन्स क्लब कडल्यान जायत्यो उपेगी कार्यावळी चालीक लायतले अशें तांणी सांगलें. गोंय शिपयार्डांतल्यान जायत्यो समाजीक उपेगी कार्यावळी चालीक लायतात अशें डॉ. वेदपाल तारी हांणी म्हळां. क्षयरोग दुयेंतींक ल्हान मजत मेळोवपा खातीर फाटल्या वर्सा सावन लायन्स क्लबाच्या सहकार्यान ही कार्यावळ चालीक लायतात. ह्या वेळार उलयतना शिवप्रसाद साळकार हांणी सांगलें की लायन्स क्लब ऑफ फोंडे पंचक्रोशीत जायत्यो समाजीक उपेगी कार्यावळी चालीक लायता. सुटके झुजारी लक्ष्मीदास कृष्ण बोरकर हांची 25वी पुण्यतिथी फोंडेच्या फर्मागुडीच्या ज्ञानदान स्वातंत्र्य झुजारी लक्ष्मीदास कृष्ण बोरकर स्मारक सभाघरांत मनयली. लक्ष्मीदास बोरकर जन्मशती उत्सव समिती आनी IMA फोंडे धर्मार्थ ट्रस्ट हांणी संयुक्तपणान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. लक्ष्मीदास बोरकाराच्या वावराक आयज लेगीत मान्यताय मेळिल्ल्यान तांच्या व्यक्तिमत्वाचें व्हडपण आनी तांच्या विचारांचें उपेगीपण सातत्यान उजवाडाक येता अशें कार्यावळीचे मुखेल सोयरे डॉ. नारायण देसाय हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. गिरीश केळकारान कार्यावळीचेर टिप्पणी करतना बोरकार कुटुंबा कडेन आशिल्ल्या आपल्या कुटुंबीक संबंदांचो आनी लक्ष्मीदास बोरकाराचो व्यापक प्रभावाचोय उल्लेख केलो. दिग्दर्शक ज्ञानेश मोघेचो लक्ष्मीदास बोरकाराच्या जिविताचेर आनी वावराचेर आदारिल्लो डॉक्युमेंटरी दास पर्व ह्या वेळार प्रदर्शीत केलो. लक्ष्मीदास बोरकार हांणी बरयल्ल्या 18 जून एक क्रांती यात्रा ह्या नामनेच्या कोंकणी पुस्तकाची डिजिटल आवृत्ती ह्या वेळार प्रदर्शीत जाली. इतल्यान जिल्लो वार्तापत्राची कार्यावळ हांगाच सोंपता. नमस्कार.